कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। गोवर्धनधरं वंदे गोपालं गोपरूपिणं गोकुलोत्सवमीशानं गोविंदं गोपिकाप्रियं। श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम। आम्ही सर्वजण हे अधिक पुरुषोत्तम मासाचे सुसंदर्भांतू पुरुषोत्तम मास महात्म्य चिंतन कोण घेऊन येतसची बृहन्नारदीय पुराणांतू सांगिल तसले हे पुरुषोत्तम मास महात्म्याचे कथाभाग आम्ही ऐकत आईलसची। कालचे दिवसपर्यंत आम्ही ते दृढधन्वरायाले तर पूर्वजन्माचे वृत्तांत वाल्मीकी मुनीनं सांगिल तसले विचारू आम्ही चिंतन केले। अशी तक्का दृढधन्वरायाक पूर्वजन्माचे तगले वृत्तांत ऐकून घेऊन मना भितरी अनेक रीतीरी संशय आशिले दूर जाता आणि आश्चर्यचकित जातगे। अशें आसतना हे एक कथाभाग आम्ही आरंभ दललखै म्हणून सांगणारी हे नैमिषारण्यात म्हणून प्रथम आम्ही चिंतन केले। थंय सूतपुराणिकांनी शौनकादी ऋषिवरेण्यांक अनुग्रह करता आशिले हे एक कथाभाग। तंतु सूतपुराणिक पुनः सांगतासची नारायण मुखात् श्रुत्वा प्राक्तनं दृढधन्वनः नातृप्तमना विप्रो नारद पृष्ठवान् मुनीं। अशी पूर्वजन्माचे तगले वृत्तांत ऐकून घेऊन मना भितर तक्का तृप्तिदायनिके पूर्ण रीतीर समाधानदायनिके अनेके त्या विचारा निमगू का म्हणून सांगून घेऊन पुनः पुनः निमगूचेक आरंभ केल्लिके। अशी नारदर रीची नारायण लग्गी निमगून घेतस। किमुवाच महाराजो वाल्मीकिं मुनिसत्तमं तन्मे वद विनीताय तपोधनवती सुविस्तरम। अशी वाल्मीकी मुनीन पुनः दृढधन्वराया कसन पुरा सांगले त्या तुम्ही अनुग्रह कुरका म्हणून सांगून पुनः ते नारदल रीची थई नारायण लग्गी निमगून घेतस। अशी प्रत्येक ते देव सांगचेक आरंभ करतस। कसन म्हणता म्हणून सांगणारे दृढधन्वाक मना भितर पुनः संशय येवचे आरंभ दत्तगे। तो निमगेचे आरंभ करता पुरुषोत्तम मासोयम कथम कार्यो मुमुक्षुभिः कीदृशी कस्य पूजा च किं दानं को विधिर्मुने। अशी ह्या एक पुरुषोत्तम मासाचे महात्म्यान करताना तगले पूर्वजन्मांतू ताणे अनेक रीतीर कसनकी एक देवाल अनुग्रह प्राप्ती करून घेतले। तगले मृतपुत्र म्हणून सांगील जिवंत दावत शिकेल्ले। अशी असताना ह्या एक पुरुषोत्तम मास म्हणून सांगिले अत्यंत श्रेष्ठ म्हणून सांगून घेऊन कळले। अशी मुमुक्षुभिः म्हणजे आमकां मोक्ष मिळका म्हणून सांगून घेऊन कोण पुरा प्रयत्न करता पडया त्यांनी मुमुक्षुभिः म्हणून तशें म्हणले। तशें त्यांनी खंयचे रीतीर हें एक व्रत करका कसन हें पूजा खंयचे रीतीर एक दान करका हाजे विधान कसने हे प्रत्येक तुम्ही अनुग्रह करका एतत् सर्वं समाचक्ष्व सर्वलोकहिताय मे सर्वलोकहितार्थाय चरन्ति हि भवादृशा। असताना हे केवल मिगल कथिर मात्रणे सर्वलोकहिताय सर्वजनांक तज्जे निमित्त कसनकी एक प्रयोजन मेळचेस तजगोस्कर तुम्ही हे सर्व विचार सांगा कसले का म्हणून सांगणारी तुमगेल तसल जन म्हळ्यार वाल्मिकील तसल जन केदनाकय हे लोकांत संचार करचे कसले का म्हणून सांगणारी लोकहितार्थाय सर्वजनांक चांग जावन तसल अनुग्रह करका चांग वाटेर त्यांनी वच तशी जाऊ का ताचे खातीर त्यांनी केदनाके लोकांत भ्रमण करता आसता गेचम करून वता आसता ती तशीची अनेक कडेन तांकां संचार दत्ता आसता। तशें करून घेवन तुमी हें अनुग्रह करका। अय असो मास स्वयं साक्षात् भगवान पुरुषोत्तमः तस्मिन् कृते महापुण्यं तन्मुखा संश्रुतं मया। अशी फुडले कसन एक ताण ऐकल विचार सांगचे का आरंभ करता। ह्या एक अधिक मास पुरुषोत्तम मास म्हणून सांगिल्ले तसले साक्षात पुरुषोत्तमूची दावन घेवन आस असल ते एक मासांतू कसन आमी आचरण करता ती व्रत धरता ती तज मुखांतर कसन एक पुण्या फल मेळटा म्हणून तुमगेले एक मुखारविंदान आमी ऐकला आसच। अशी पूर्वजन्मांतू हांव सुदैव ब्राह्मणोत्तम दावन आशिल्लो हांव कसनकी एक गोत्नादलर समेत अत्यंत विधिपूर्वक दावन घेवन सपत्नीक दावन घेवन हें एक मास हांव आचरण केल्ले। त्या केलेल निमित्ती त्या देवाल अनुग्रहान करतना मिगेले चरडाक चांग जावन आशिल्ले तसले एक योग्य जावन आशिल्ले तेगेले
ताका आयुष्य मेळचे तशी देवान अनुग्रह केले अशें आसतना हांव गोतनाशी केलें तसले कसन की एक निराहार जावन केलें तसले कसन की एक ते मास आसा ते पुरुषोत्तम मास आसा तसल ते एक मासाचे फलाची कसने म्हूण सांगल्यारी मिगेले पुत्ताक जीवदान मेळटा तशी जाल्लें असल ते एक कसने एक तंतू चांग जावन आशिल्लें तसल फल आसा हे प्रत्येक तुमगेले मुखार बिंदार तुकून हांव आयकल्लें आसा इह जन्मनि तत् सर्वं विस्तृतं मे तपोधनाः अशी म्हणटना ह्या जन्मांतू म्हाका ते कसन फुडल्या जन्मांत पुरो जाल्लें आसा तुमी सांगिल्लें हांव आयकून अशें पुरो जाल्यारी हाजे ह्या जन्मांत हांव कसन आचरण करूं म्हूण सांगून घेवन तुमगेले मुखा दुखून घेवन आयकुका म्हूण सांगून म्हाका इच्छा आसा तशें करून घेवन एतत् पूजा विधानं मे वद विस्तरतः पुनः हांवें एक पुरुषोत्तम मासाचे पूजा विधान कसने तुम्ही विस्तारपूर्वक जावन घेवन सांगका म्हूण सांगून वाल्मिकी लगी निमून घेतस तेन्ना वाल्मिकी तांणी अत्यंत तांकां संतोष जावन घेवन तांणी पुनः सांगचेक आरंभ करता ती ब्राह्मे मुहूर्ते चोत्थाय परं ब्रह्म विचिंतयेत तदो व्रजेन्नैरताशां बृहत्सोदकभाजनः आमगेले एक जीवनाचे दिनचरी म्हूण सांगिल्लें आसता पळया ते खंयचे रितीर आरंभ करूं म्हूण सांगून घेवन तांणी सांगता वता ती एकची निरूपण करता वता ती तांतूय मुख्य जावन घेवन ब्राह्मे मुहूर्ते चोत्थाय ब्राह्म मुहूर्त म्हूण म्हणटात त्या मुहूर्तांतू ते अरुणोदय काल जावतसले संदर्भांतू तांणी उत्थाय आमगेले प्रातः कालांत आमी उठोन राबयसका तदनंतर परम ब्रह्म विचिंतयेत उठोन घेवन विंगड कसनेची एक चिंतन करूं म्हूण ना की परम ब्रह्म परमात्मा चिंतन करूं तदनंतर कसन करूं नित्यान्निकाचे ते सर्व तांणी विशेष जावन घेवन सांगता वतात अशी जाले नंतर खंयचे रितीरी तांणी एक आशौच म्हूण म्हणटा ती ताका चवच्ची तसली खंयचे रितीर वचका खंयची एक दिक्कांत वचका प्रत्येकानी पुरा सांगून घेवन तांणी मुखार सांगता ती दंतधावन खंयचे रितीर करूं प्रत्येक जाल्ले दंतधावन म्हळ्यारी खंयचे रितीरी ते दंत काश्ट धोवन घेवन प्रार्थना करूं ते दंतधावन केल्यारी म्हळ्यार आमी दांत घासिल्यार कसन फल तांणी सांगता सजी आयुर्बलं यशोवर्चः प्रजा पशुवसूनि च ब्रह्मप्रज्ञांच मेधांच त्वं नो देहि वनस्पते आमी ते एक मुख प्रक्षालन करचे एक संदर्भांतू दंतकाश्ट हातान धुवन घेवन आमी ते वनस्पती लगी निमून घेवका आत्ता कालांतू आमकां प्लास्टिकाचे एक टूथब्रशांनी पुरो आमी म्हणटा ती जाल्यार फुडल्या कालांतू ते वनस्पती लगी प्रार्थना करून दंतधावन करचे सिलके ते वनस्पतीर निंबूच कसने म्हूण सांगल्यारी ह्या एक हांव दंतधावन करता म्हळ्यार दांत घासिता तद निमित्त कसने म्हूण सांगल्यारी आयुः चांग आयुष्य बल यशस्सु वर्चस्सु तशीच चांग जावन संतती चांग पशु एक द्रव्यधारण शक्ती चांग बुद्धी हे सर्व म्हाका तूं अनुग्रह कर म्हणून प्रातः कालाची रिची निंबूका म्हूण सांगून घेवन ते क्रम आशिल्ले त्या खंयचे रितीरी म्हूण सांगून तांणी आमकां सांगलें तदनंतर तांणी खंयचे रितीरी गंडूश म्हळ्यार घोट भरचे म्हूण म्हणटा ती खंयचे संदर्भाचेर कितले घोट भरचे ते प्रत्येक सांगता ती ते सांगून घेवन आचम्य प्रेत सम्यक प्रातस्नानं समाचरेत तदनंतर आचमन करून संकल्प करून प्रातः कालाचे स्नान करूं म्हूण सांगून तदनंतर स्नानादनंतरं तावत तर्पये तीर्थदेवतांकनी पुरा तर्पण दिवका समुद्रगा नदी स्नानम उत्तमं परिकीर्तितं ह्या एक आमकां आजीक जाल्या रेची आमी पळोवंक जालेची एक विचार आमी स्नान करका म्हूण म्हणटना खंयचे रितीर स्नान करूं म्हूण आमी घरकड स्नान करूं पुरोच जाल्यार आमी अशीची एक क्षेत्राचें केलें तेन्ना अशें पुरो अथवा खंयचें केलें तेन्ना अवगाहनपूर्वक जाग्रतेर स्नान करूं म्हूण तंतूय ताका एक स्नानाक एक पुण्याफल म्हूण सांगिल्लें कशी म्हूण सांगल्यार समुद्रगा नदी स्नानम समुद्राक वचून पावचे तसली एक न्हंय आसता त्या एक न्हंयेन तूं आमी स्नान केलें म्हूण जाल्यार उत्तमं परिकीर्तितं उत्तम जावन आशिल्लें तसलें म्हूण सांगून घेवन सांगता ती वापीकूपतडागेषु मध्यमं कथितं बुधैः तशीच आमी एक सरोवर म्हूण अशें पुरो अथवा तडाग म्हणटा उद्द राबचे तसले एक जागो अथवा बांयची उदक ताणून घेवन आमी कसन एक स्नान करता ती ताका मध्यमं कथितं बुधैः मध्यम स्नान म्हूण सांगून घेवन ताका म्हणटा ती म्हळ्यार ताका फल मध्यम जावन आशिल्लें फल म्हूण गृहे स्नानं तु सामान्यं गृहस्थस्य प्रकीर्तितं अशी ग्रहांतू आमगेर घरकडेची आमी कशें स्नान करता ती तें
एक नित्याचे आमगेले एक स्नान म्हणून सांगून घेऊन म्हणतात ग्रहस्थांक नित्य निरंतराचे सामान्य दावन असेल तसले स्नान म्हणून सांगून घेऊन म्हणतात अशी तीन विधाचे स्नान हंतू उल्लेख करतात आमकां आमगेले गांवांत म्हणून सांगून न्ही तीर्थक्षेत्र चमकल तेन्ना समेत आमी ह्या एक आमगेले आचार आमी दवन घेवका आमी तीर्थ वचून घेवन तीर्थक्षेत्र वचून घेवन त्या एक तीर्थ म्हणून सांगिल्ले तसले भावन दवन घेवन तांतू आमी अवगाहनपूर्वक स्नान कोरका तशी आमकां अनुकूल जाल्ली म्हणून धरी ताजे संकल्प इत्यादी परा कोरून अर्घ्य इत्यादी परा दिवन घेवन तदनंतर ते एक स्नान केल्ली म्हणून धरी ते एक स्नानाक अत्यंत व्हड पुण्याफल आमकां मेळटा म्हणून सांगून म्हणटना तसली एक आमगेले एक आचरण आमी दवन घेवका म्हूण हें आमकां पुराण जाल्या रिची सांगतास तशी तदनंतर कशी म्हणून सांगलेली ततश्च वासती शुद्धे शुक्ले च परिधाय च उत्तरीयं सदाधार्यं ब्राह्मणेन विजानता आमकां ब्राह्मणांक सांगिल्लें तसले धर्म कसने म्हणून सांगून घेवन हंतू सांगतास कसने म्हणून सांगलेली शुद्ध दावन आशिल्लें तसलें शुक्ल दावन आशिल्लें म्हळ्यार धवे दावन आशिल्लें तसलें एक अवंगले आमी धारण करून घेवका तशीच केवल एक अवंगले धारण करून घेवन आमी अशें नज्ज म्हणून सांगून शास्त्र सांगता त्यांचे आमकां उपास एक सांगून दितस उत्तरीयं सदाधार्यं ते उत्तरीय म्हणून सांगिल्लें तसलें आमी नित्य आमी धारण करून घेवन आसका कसलें म्हणून जालें ब्राह्मणेन ब्राह्मणांक ते विशेष दावन घेवन कोरका म्हणून सांगून घेवन म्हणलस तशीच प्रांगमुख दावन घेवन अशें पुरो उदंगमुख दावन अशें पुरो आमी बद्ध शिखा ग्रंथी सोण घेवन अशें नज्ज बद्ध शिखा म्हणून सांगलें शेंडी ते बांदून घेवन तदनंतर विशेष दावन घेवन आसन उपविष्ट दावन घेवन तदनंतर सपवित्रेण हस्तेन कुर्यादाचमनक्रिया अशी पवित्र धारण म्हणून आमकां दर्भेचे पवित्र अशी देवता आराधन करतात धारण करतात त्यांची आमी अशीच पवित्र म्हळ्यार पवित्राची मुद्दी एक भांगराची दवो आसता त्या दरेची एक संध्यावंदन करतना विशेष दावन घेवन धारण कोरका म्हणून सांगून म्हणटात नोच्चिष्टं तत्पवित्रंतु भुक्तोच्चिष्टंतु वर्जयेत अशें म्हणटना केन्नाकय ते एक उच्चिष्ट म्हणून सांगून घेवन घेनाक म्हणटना आमी ते एक उच्चिष्ट दायना तशी जलल तितले आमी ते पवित्र दावन घेवन आमी एक आस्त तशी पळोवन घेवका तेंची अपवित्र जाली म्हणून धरी विसर्जन कोरका म्हणून सांगून म्हणटात तदनंतर कसने म्हळ्यार आचमन कोरका आचमन करून तिलकं कुर्यात गोपीचंदन मृस्नया अत्यंत श्रेष्ठ आमी वैष्णव दावन घेवन आसतात गौड सारस्वत ब्राह्मण दावन घेवन आसतात आमकां उपनयना म्हळ्यार रेची शिकोवन दिवन आसतात आमी नित्य निरंतर आचमन कोरका तशीच संध्यावंदन करची खंयची रीती री तशीच गोपीचंदन धारण करची खंय नंतर खंय पुरा ते मुद्रा धारण कोरका प्रत्येक त्या दिवसा आमकां भटमाम शिकोवन दितात उपनयन जाले नंतर रीची आमी आमगेले गुरू लग्गिकी अथवा भटमामालकी घरा वचून घेवन आमी ते एक पुनः ताजे अभ्यास करून घेतात अशी ते अभ्यासू नित्य निरंतर चुकचे नज जाल्यार आमी नित्य निरंतर संध्यावंदन कोरका संध्यावंदन करतना मुख्य दावन घेवन कसं म्हणून सांगल्यार गोपीचंदन धारण म्हणून सांगून ताजे मुखांतर तुमी तिलक करून घेयाती म्हणून सांगून घेवन म्हणलें ऊर्ध्वपुंडम रजुम सौम्य दंडाकारं प्रकिल्पयेत खंयचे रितीर कोरका म्हणून सांगून आमचे बृहन्नारदीय पुराण सांगतस दंडाकार दावन घेवन ते एक अत्यंत श्रेष्ठ दावन आशिल्लें जाल्यार ऊर्ध्वपुंड धारण आमी कोरका म्हणून सांगून घेवन ऊर्ध्वपुंडम त्रिपुंड्रम वा मध्ये छिद्रम प्रकल्पयेत निवसत्यूर्ध्वपुंड्रे तू श्रियासह हरिस्वयं अशी ऊर्ध्वपुंड धारण केलें तेन्ना ते ऊर्ध्वपुंड्र धारण केलें ते आमी विशेष कसं म्हणून सांगल्यार मध्ये एक छिद्र कोरका म्हळ्यार मध्ये गॅप आसका म्हणटात कसले म्हणून सांगल्यार निवसती ऊर्ध्वपुंड्रेतु त्या एक ऊर्ध्वपुंड्रांतू श्रियासह स्वयं हरि निवसते लक्ष्मीर ಒಟ್ಟು साक्षात श्रीमन्नारायणूची थंय वास करता म्हणून सांगून ताचे खातीरची त्या एक नाम धारण करतना समेत आमी जागृतेरी थंय एक विशेष दावन घेवन छिद्र येवत तशी मध्य गॅप येवत तशी नाम धारण कोरका म्हणून सांगून घेवन म्हणटात ऊर्ध्वपुंड्रस्य पुरो त्रिपुंड्रस्य पुरो ताका मध्य छिद्र जावका म्हणून सांगून ताचे खातीरची म्हणटात म्हणून म्हणटात त्रिपुंड्रे दुर्जडी साक्षात उमया सह सर्वदा त्रिपुंड्र म्हणून आडनाम घालचे म्हणून म्हणटात त्या दरी छान उल्लेख करता सबळया त्या आडनाम केलें तेन्ना समेत मध्य एक छिद्र दरीचे ते कोरका म्हणून खंयचे रितीर गोपीचंदनाचे आमी ऊर्ध्वपुंड्र धारण केलें तेन्ना
एक ते लक्ष्मीपती ते एक वास्तव्य करतगी तशीची योग्य रीतीरी ते त्रिपुंड्र केलल तेद्न समेत थई उमया सह सर्वदा उमैल बट्टू मळरी पार्वतील बट्टू परमेश्वರದ ರೀಚಿ ಥೈ ವಾಸ್ತ ಕರ್ತಾ ಮುಣ ಸಂಗೊಂಗಿವನು म्हणतది म्हणतान विनाछिद्रंत तत्पुंड्रम शुनप्पाद समं विदुहु एक छिद्रनाशी असिल दसले ऊर्ध्वपुंड्रस्य पुरो त्रिपुंड्रस्य पुरो शुनप्पादम एक सोनेची पाया मणकेची एक अत्यंत सानदावनशील दसले तक एक स्थान दत्ता म्हणून सांगून घेऊन म्हणतात श्वेतं ज्ञानकरं प्रोक्तं रक्तं वश्यकरं नृणां पीतं सर्वर्धिदं प्रोक्तं अन्यत्तु परिवर्जयेत अशा असताना अत्यंत श्रेष्ठ दावनशील दसले वर्णखंचे म्हणून म्हणतात अनेक विधाचे गोपीचंदन आमका आता लोकांत पळोचे मिळता ते म्हणताना श्वेतं ज्ञानकरं प्रोक्तं श्वेत धव वर्णाचे असिल दसले केदनाकೈ आमका ज्ञानदायक म्हणून म्हणतात ज्ञानवर्धक म्हणून म्हणतात आता हळदी मिश्रित दावनशील दसले धव वर्णात दरीची आम्ही पळवेत तशीची रक्तं वश्यकरं नृणां रक्तवर्ण म्हणून दरी तंत वशीकरण सामर्थ्यस म्हणून म्हणतात पीतं सर्वर्धिदं पीत म्हणून सांगदरी हळदू वर्णाचे दावनस म्हणून दरी सर्व सिद्धी प्रदायक दावन घेऊन असता अन्यत्तु परिवर्जेत विंगड खंचेची वर्णाचे आम्ही गोपीचंदन म्हणून सांगून लेखलं समेत ते धारण कोर्णकाची म्हणून म्हणतात तशीची ते नाम यथा विधी दावन घेऊन आमका शिकवून असतात आम्ही ते नाम धारण करून घेऊन शंखचक्रादिकं धार्यं गोपीचंदनवर्ष्णया सर्वपापक्षयकरं पूजांगं परिकीर्तितम् असले शंख चक्र इत्यादी पुरा ते गोपीचंदनाचे एक तांजी मुखांतर प्रत्येक कडेन सांगेलस ते प्रत्येक कडेन आम्ही ते धारण करून घेऊ का ते केलेलं मात्रान सर्व पापक्षयकरं सर्व आमगेले पाप क्षय दत्ता म्हणून सांगतात कसले काय म्हणरी एक आम्ही पूज कोरका म्हणून दलरी आमगेले असिल दसले सर्व पाप एक पडी क्षय दावका दूर दावका निवृत्ती दावका ते दावका म्हणून दला कसं नाही म्हणून सांगरी प्रथम दावन घेऊन आमका खंची रीती एक कट्टड बांधूका म्हणून दरी फाउंडेशन असतं पळया त्या रीतीरी आमगेले एक जीवनांतू आमगेले कोरची दसले पूजेन तशे पुरो प्रथम दावन घेऊन कसं दावका म्हणून सांगरी गोपीचंदन दावका म्हणून त्यांची वाल्मिकी दृढधर्माक सांगतसच सांगून घेऊन असल एक शंखचक्रादी चिन्हनी पुरा धारण केल्यावर कसं फळ अशीची प्रयोजनाशी कोणाची कसनेची कार्य करण्याची म्हणताना शंखचक्रादी धारण करूची गंज कधी म्हणरी शंखचक्रादी चिन्हानी दृश्यन्ते यस्य विग्रहे मर्त्यो न विज्ञेय सदित्यं भगवत्तनुः अशी असताना प्रत्येक जनानं ते गोपीचंदनानं ऊर्ध्वपुंड्र धारण करून घेतले तदनंतर शंखचक्रादी मुद्रनी पुरा धारण करून घेतले प्रत्येक धारण केलेलं तेदना त्या एक खंची जो व्यक्ती ते धारण करून घेऊन असेल तर व्यक्ती कमी पळेतच पळया तो व्यक्ती तो मृत्यो न ज्ञेय मृत्य म्हणून सांगणारी मनुष्य तो मनुष्य म्हणून सांगून लेखू नकाची म्हणून कसं लेख म्हणून सांगणारी केदनाकೈ नित्यं सनित्यं भगवत्तनुः त्या परमात्मलेची शरीर ते म्हणून सांगून घेऊन लेख म्हणून देव ते साक्षात असं म्हणून सांगून घेऊन तसली एक रूप आम्ही अनुसंधान करून घेऊ का म्हणून सांगून घेऊन म्हणतात पापं सुकृतरूपंतु जायते तस्य देहिनः शंखचक्रादि चिन्हानि यो धारयति नित्यशः अशा असताना तगेले एक कोण एक ऊर्ध्वपुंड्र धारण तशी मुद्रादी धारण कोरून कोण असता ತಂಗೆಲೆ ಸಕ್ಕಡ ಕಸನಿಗೆ ಏಕ ಗೊತ್ತನಾಶಿ ಕೆಲ ಅಥವಾ ಗೊತ್ತು ಸುನ್ಗೆಲ ಪಾಪಶ್ಯ ಪೋರೋ ಗೊತ್ತು ಪಾಪ ಕೊರಚ ನಜ್ಜಮಿ ಪಾಪ ಕೆಲ್ಲರ ಸಮೇತ ತಂಗೆಲೆ ಸುಕೃತ ರೂಪಂ ಜಾಯತೆ ತಂಗೆಲೆ ಸುಕೃತ ಕೆಲದ ಸಲ್ಕ ಸಂಖ್ಯೇಕ ರೂಪ ತಂಕ ಮೆಳ್ತಾ ಮುಣಸಂಗ್ ಗೆವನು ಮಣತಾ ತಚ್ಕತಿ ರೀಚಿ ನಿತ್ಯಶಃ ನಿತ್ಯ ಶಂಖಚಕ್ರಾದಿ ಧಾರಣ ಕರಾತಿ ಮುಣಸಂಗ್ ಗೆವನು ಮಣತಾದಿ ನಾರಾಯಣಾಯುಧೈರ್ ನಿತ್ಯಂ ಚಿನ್ನಿತೋ ಯಸ್ಯ ವಿಗ್ರಹಃ ಪಾಪ ಕೋಟಿಯುತಸ್ಯಾಪಿ ತಸ್ಯ ಕಿಂ ಕುರುತೆ ಯಮಃ अशा शंख चक्र इत्यादि पुरा धारण केलेलं तसले एक नारायणायुधै ते परमात्मरेची साक्षात आयुध ते आयुध कोण धारण करता धारण केलेलं मात्रान ತಂಗೆಲೆ अनेक पाप ಒಟ್ಟು दावन नसल्यार समेत तंका यमः किं कुरुते यमधर्मराजू कसन पुणी करता तंका म्हणून सांगून घेऊन निमगितात अशा असताना तिथली पुरा आम्ही नित्य निरंतर करतो संध्यावंदन करताना प्रथम दावन शेची कसं नाही म्हणून सांगणारी त्यांची आम्ही शंखचक्रादी धारण युक्त असले तत्पूर्व करतो झाले ऊर्ध्वपुंड्र धारण म्हणून तदनंतर प्राणायाम करून घेऊन संध्यावंदन कोरका म्हणून सांगून म्हणतात त्यामुळे केदन कोरका पूर्व संध्यां स नक्षत्रां उपासीत यथा विधी
नित्य निरंतर तशी कोरका तंतुही विशेष जावन घेऊन हे अधिक पुरुषोत्तम मास येईल त्यांना यथाविधी ते सनक्षत्र नक्षत्र असताना जी म्हणरी ते ब्राह्मी मुहूर्त म्हणून कसं म्हणतात त्यावेळा रीची कोरका तदनंतर गायत्री मंत्र जप कोरका कितली वेळ पर्यंत आदित्य दर्शन दत्ता म्हणजे सूर्य उदय दत्ता तितली वेळ पर्यंत गायत्री जप कोरका तदनंतर अर्घ्य मंत्र इत्यादी पुरा हें करून घेऊन तदनंतर उपस्थाय कृतांजली ही तशीची विशेष दावन घेऊन गायत्री उपस्थापन इत्यादी पुरा कोरका तदनंतर विशेष दावन घेऊन संध्याकालांतू अभिवादन कोरका म्हणून सांगितलंस यस्य स्मृत्येति मंत्रेण यदूनं परिपूरयेत् यस्य स्मृत्या च नामोक्त्या तपस्संध्या क्रियादिषु न्यूनं संपूर्णतां याति सद्यो वंदे तमच्युतम आम्ही नित्य निरंतर सांगीत सली एक श्लोक पडया असल ते एक आम्ही कसन आम्ही केलेलं कसने न्यून अतिरिक्तस्य पूर्व ते सर्व परमात्मा अनुग्रहान परिपूर्ण दौतशी दौका म्हणून सांगून प्रार्थन दबरका अशी यस्तु संध्यामुपासीत श्रद्धया विधिवद्विजः नतस्य किंचित दुष्प्रापम तशु लोकेशु विद्यते तसे कोण घेऊन कोण नित्य निरंतर श्रद्धेन करतन विधिपूर्वक दावन घेऊन हे संध्यावंदन करता ತಂಗೆಲೆ ಕಂಚೇ ರೀತಿರಿ ಏಕ ದುಷ್ಪಾಪ ಮುಣಸಂಗಿಲ್ಲ ಸಲೆ ಕಂಚೇಚಿ ನಾ ತಿನ್ನಿ ಲೋಕಾಂದ ರೀಚಿ ನಾ ಮುಣಸಂಗ್ ಗೆವನು ಮಾಡ್ತೈತಿ ಹೇ ಕೆದ್ದ ಕೊರಕ ಮುಣಸನರಿ ದಿವಸಸ್ಯ ಹಾಗೆ ಕೃತ್ಯಮೇ ತದುದೀರಿತಂ ಹೇ ದಿವಸಾಚೆ ಪ್ರಥಮ ಭಾಗ ಅಂತ ಕೊರ್ಚಿದ ಸಲೆ ಕೃತ್ಯದಾವನ್ ಗೆವನಸ್ ಅಸಲ್ ಕೋನ್ ಗೆವನು ಹರಿಪೂಜಾಂ ಸಮಾಚರೇತ್ ಸಂಧ್ಯಾವಂದನದ ನಂತರ ದೇವಪೂಜನ ಕೊರಕ ತದನಂತರ ದೇವಪೂಜನ ಕರ್ತನ ಕಶಿ ಕೊರಕ ಮುಣಸಂಗ್ ಗೆವನ್ ತೇವೆ ಮಾಡ್ತದಿ उपलिप्ते शुचौ देशे नियतो वाग्यद शुचि प्रथम मंडलम वा चतुरस्त्रम गोमयेन तु अशी चांगजांसिले आम्ही नित्य निरंतर पूजन करताना पुरा खंची रीतीरी एक शुद्धीकरण कोण घेऊन पुसून घेऊन की आम्ही ते पूजन करतात त्या रीतीर कोण गोमयेन उपलिप्त इत्यादी पुरा कोण घेऊन तदनंतर हे विशेषता घेऊन ते एक अष्टदल कोरಕ तंतर तंद्वेरी तंदुळ इत्यादी ಪರದವರ್ಕ ಅಥವಾ ಸೌವರ್ಣಂ ರಾಜತಂ ತಾಮ್ರಂ ರಣಮಯಂ ಸುದೃಢಂ ನಮಂ ಅತ್ಯಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠದಾನಸಿಲ್ಸಲೆ ಏಕ ತಂತು ಕಲಶ ಸ್ಥಾಪನ ಕೊರಕ ಬಂಗಾರ ಕಲಶಸ್ಯ ಪುರೋ ರೂಪ್ಯ ಕಲಶಸ್ಯ ಪುರೋ ತಂಬೆ ಕಲಶಸ್ಯ ಪುರೋ ಅಥವಾ ಸುದೃಢದಾನಸಿಲ್ಸಲೆ ಮತ್ಯಜ ಕಲಶಸ್ಯ ಪುರೋ ते ವಿಶೇಷತಾನ್ घेऊन शुद्धಂ ಕಲಶಂ ಅವ್ರಣಂ ಸ್ಥಾಪಯೇತ್ अत्यंत जागरूकदान घेऊन पौन दत्तील दसले ते पळोवन घेऊन आम्ही ते कलश स्थापन करून घेऊन ते मंडला वेळ दवन घेऊन ते कलशांतू सर्व तीर्थाचे एक स्मरण करून घेऊन उदक पूर्ण कोरका तदनंतर आम्ही नित्य कलश पूजन करचेची श्लोक ते कलशस्य मुखे विष्णुः कंठे रुद्रसमाश्रितः मूले तत्र स्थितो ब्रह्म मध्ये मात्रगणाः स्मृताः कुक्षोदु सागराः सर्वे सप्तद्वीपा सुंदरा ऋग्वेदोऽथ यजुर्वेदः सामवेदो हितर्वणः अंगेश्च सहिता सर्वे कलशंतु समाश्रिताः यहाँ एक मंत्र सांगून घेऊन सर्व ते मनाभित्यर्थज्य अर्थ चिंतन करून घेऊन ते कलश इत्यादी परा स्थापन करून तंतु तीर्थ इत्यादी परा अर्पण कोरका तशीची गंगा गोदावरी कावेरी सरस्वती या सर्व तीर्थाच्या निपुरा सन्निधान त्या एक कलश भित्ते रस्का आमगे सर्व दुरित क्षय दावका म्हणून सांगून देवालगी प्रार्थना करून त्या कलशाक उपचार दिवकागे गंधादी उपचार देऊन तंतु विशेष दावन घेऊन पूर्ण पात्र म्हणून सांगून म्हणतात तसल ते पूर्ण पात्र दवरून तज्ज वैरी राधया सहितं हरिं तस्योपरि नसेद्धेमं सुवर्णान केलेलं तसले राधिका सहित पुरुषोत्तमाले एक प्रतिमा स्थापन करून घेऊन तसल ते सुवर्ण प्रतिमे वैरी विशेष दान घेऊन भक्तीनं भक्तितत्परैः तस्य पूजा प्रकर्तव्या भक्तिपूर्वक दान घेऊन ते देवालय पूजन कोरका म्हणून सांगून तसले पुरुषोत्तम मासस्य दैवतं पुरुषोत्तमः तस्य पूजा प्रकर्तव्या संप्राप्ते पुरुषोत्तमे असले पुरुषोत्तम मासाचे देव कोण म्हणून सांगणारी साक्षात पुरुषोत्तम तसल ते देवालय पूजन कोरका ते केलल के खंत कोरका म्हणून सांगणारी संप्राप्ते पुरुषोत्तमे 33 मेरे एक पडियो तसले पुरुषोत्तम मासा वेळारी विशेष दान घेऊन ते देवालय विशेष अनुग्रह कतिरी पूजन कोरका म्हणून सांगून घेऊन वाल्मीकि ते दडधन्मरायाक विशेष दान घेऊन मार्गदर्शन दितस हाज मुखारी ते एक पूजेचे महत्व कसने म्हणून सांगून घेऊन त्यांनी विशेष तक्का सांगतसच हे पल्ले संचिकेंत आम्ही पळोया असे 5 दिवसाक आम्ही कसन की एक हे देवालय एक पूजन करचे रीतीरी आम्ही कंची रीतीरी कोरका म्हणून सांगून ते वाल्मीकि मुनीन दडधन्मरायाक सांगिल तसले विचारू चिंतन केलेलं ते चिंतन केलेलं तसले परमात्मा प्रीती दवो
ते देवालय विचारू एक एक विशेष जावन घेवन मनांत दवन घेवन आम्ही समेत हे पुरुषोत्तम मासाचे व्रत केलेलं मात्रान त्या पुरुषोत्तम रूपी परमात्माले विशेष अनुग्रह आम सर्वांक मिळत शिदावो म्हणून सांगून हरिगुरु चरणांत अर्पण करतची हे दोन उत्तर अर्पण करतस. श्रीकृष्णार्पणमस्तु.